फुकट उदक, फुकट सिलिंडर दिवपाच्यो येवजण्यो गोंय सरकारान चालीक लायिल्ल्यो. ताच्या उपरांत लोक गैरवापर करतात म्हूण सांगून सरकारान फुकट उदक दिवपी येवजण बंद केली. फुकट सिलिंडराची फक्त बीपीएल वाल्यांक खाते पयशे दिवपाची येवजण सुरू आसा. आतां सरकारान टॅक्सीकारांक एक येवजण हाडल्या. गोवा टॅक्सी ॲपा वरवीं आतां सरकारान नवी येवजण हाडल्या. म्हयन्या भितर 50 ट्रिपी पुराय करपी पयल्या 500 टॅक्सीकारांक सरकार आतां 25 लिटर पेट्रोल, डिझेल वा सीएनजी फ्री दितले. ताचेर मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो कितें म्हणटा पळयात. लॉन्च ॲप लॉन्च जाला इतलेंच. कोणी केला तुमचो फोटो आहा तितून येयला ते टुरिझम डिपार्टमेंट आनी सर डिपार्टमेंट तुमच्या मिनिस्टराचो हांव पळयता. न्यूज येयला सरकारान गोवा टॅक्सी ड्रायव्हर ॲप म्हणून कितें लॉन्च केला म्हणून. सो आमकां इजी बेजिकली खबर ना एग्जॅक्ट कितें तें आनी आमी मिडिया पर्यंत मिडिया मार्फत आयकलेलें आहा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे सीएमानूय खंय तरी एक स्टेटमेंट केला की आपल्याकूय हितून कितें खबर ना तथ्य कितें आहा तें. सो आमकां सरकारा कडेन एकूच मागणें आहा की जी aggregator guidelines Goa transport aggregator guidelines 2025 हाडल्या ती आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन सरकारान स्क्रॅप करपाची आनी एप बेस्ड टॅक्सी तुमी टॅक्नोलॉजीच्या नांवार आनी ट्रान्सपरन्सीच्या नांवार जी गोंयान एप बेस्ड टॅक्सी हाडूंक सोदतात ती एप बेस्ड टॅक्सीचेर एज अ ऑपरेटर म्हणून आमी सर्वायव जावचे ना. ती गोश्ट फिजिबलूय ना आनी आमी सर्वायवूय जावचे ना, आमकां खबर आहा. सो आमकां सुरळीतपणे बिजनस करूंक जाय आनी आमकां सुरळीतपणे हो धंदो आमच्या गोंयकारां हातीन दवरूंक जाय. सीएम ताका आयज प्रेसान क्वेश्चन विचारलो की नवीन ॲप आयला, तो म्हणटा आपल्याक खबर ना. हांव गव्हर्मेंटाक आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक विचारपाक सोदता, हे जे गव्हर्मेंटान कितें करता तुजे मंत्री ते तुका खबर आसना काय म्हणून. You are the head of the family. आतां तुज्या कडल्यान एप्रुवल वचपाक जाय, तुज्या कडल्यान तुजे तुजी कॅबिनेटांच्यान हें वचपाक जाय की हें करपाक जाय की नाका तें. आनी जेन्ना आयज प्रेसान तुमकां क्वेश्चन विचारलो तेन्ना म्हणटा तूं आपल्याक खबर ना, तूं आसा तरी खंयच्या संवसारांत काय म्हणून विचारता हांव तुका. आतां खंयचो गव्हर्मेंटाचो ॲप हें आमी हितून पडल्या. आतां हो तिसरो ॲप येयला गोवा टॅक्सी ड्रायव्हर ॲप म्हणटा आनी तो कितें म्हणटा इनिशिएटीव बाय गोवा टुरिजम म्हणटा. म्हणल्यार हो आतां सीएमाकूय तुमीच क्वेश्चन केला, मिडियानूच क्वेश्चन केलो, सर तुमकां कितें खबर आहा? सीएमान डायरेक्ट सांगलें आपल्याक जाल्यार कांय खबर ना, आपूण इन्क्वायरी करता म्हणून तितून. अरे हांव म्हणटा कित्याक तुमी आतां इतलें व्हडलें सरकार चलयता, कितले मिनिस्टर आसा, म्हाका दिसता कमीत कमी कांय न्हू म्हणीत जाल्यार न्हू टोटल गोंयान म्हाका दिसता 11 मिनिस्टर आसा. फाल्यां 11 मिनिस्टरांनी जर गोवाचो एक एक ॲप काडलो न्हू, खंयच्या ॲपाक लावपाच्यो गाडयो आनी कोणी लावपाच्यो. Bureau report, Prudent.